केपें अर्बन मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव सोसायटीचे डायरेक्टर सर आसात। हांव प्रकाश शंकरवेद चेअरमॅन। आमचे मदें वायस चेअरमॅन आनी गोंय राज्याचे समाज कल्याण मंत्री श्री सुभाष आसात। परेश कुकोदार संचालक, हर्षा रेगे डायरेक्टर आनी सीए आसात। मागीर अल्ताफ फळदेसाय उर्फ शुभा फळदेसाय, विनोद जांबावलीकर, नागेश वेळीप, सतीश वेळीप, ज्योती वेळीप, दिक्रू वेळीप आनी चंद्रकांत गांवकर हे अन्य आमचे सगळे डायरेक्टर आसात। तुमकां सांगपाक खूब अशी खुशी जाता की 30 वर्सां पयलीं हो एक ल्हानसो ग्रूप केपें गांवांत आमी एक केपें अर्बन ट्रॅव्हल क्रेडीट सोसायटी म्हणून सुरवात केल्ली। सुरवातीक केवळ 262 सभासद घेवन आनी 91,300 इतले भाग भांडवल घेवन एक केपें नगरपालिकेच्या 2 वार्डां खातीर ही एक आमी स्थापना केली। आज 8 ऑगस्ट म्हणजे 30 वर्सां पयलीं 8 ऑगस्ट 1992 ह्या दिसा आमी सुरवात केल्ली। त्या वेळार हांव आमदार आसलो। आज आमचे मदें आमचे वायस चेअरमॅन आसात, ते मंत्री आसात। अशे तरेन ती सुरवात एक दोळ्यां मुखार ध्येय दवरलें आमी त्या वेळच्या तरुणांनी की अंत्योदय तत्वाचेर आमी कितें तरी काम करतले। आनी आज 30 वर्सां नंतर पळयल्या नंतर आमकां उमेद जाता आमच्या केवळ केपें भागांतूच न्ही तर संपूर्ण गोंयभर आमचो विस्तार जाल्लो आसा। आमचे आंकडे सांगतात आनी हें करता आसतना आमी खंयच आमचे तत्वां कडेन कॉम्प्रमायज केलां। जे सहकार क्षेत्राचें तत्व आसा, सगळे जे सभासद आसात ते भागधारक, ते मालक असतात। हे तत्व घेवन आमी लोकां पर्यंत गेल्ले आसात। काना कोपऱ्यान आमचो सभासद वर्ग हो पसरलो आसा आनी त्या वेळार 262 सभासद आनी 91,300 इतले भाग भांडवल। आज जे आंकडे आसात ते आमचे भाग भांडवल आसा 9,90,00,000 आनी आमची सभासदांची संख्या पावल्या आज जवळ जवळ 69,000 69,000। सुरवातीक एक ल्हानशी शाखा आसली, एका खाजगी ऑफिसांत कमेस केल्ली। आज आमचे कडेन अद्ययावत अशें म्हणजे वीथ फूल फॅसिलिटीज 22 ब्रँचीस आसात। आमचे डेपोजीट आसा जे 300 जवळ जवळ 10 कोटी डेपोजीट ठेवी आनी लोन्स 215 कोटी इतले आमी कर्ज वांटप दिल्ले आसात। आमचे जे इन्वेस्टमेंट बाकीचे बँकांनी जे आसा ते जवळ जवळ 97 कोटी आसा। त्या शिवाय आमचे एम्प्लॉई आसात, डायरेक्ट एम्प्लॉई 127 आसात आनी 45 पिग्मी एजंट आसात। मार्च 2022 हे जे आमचे प्रॉफीट आसले ते 4,16,00,000 अशे तरेचो आमचो हो व्याप आज आफ्टर 30 इयर्स 30 वर्सां नंतर आमचो हो व्याप वाडलो आसा। आनी म्हणून खरें म्हणल्यार 8 ऑगस्ट 2022 ह्या दिसा आमचो फावंडेशन डे दिसावो आमी करपाचो आसलो। पूण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयांत जे पंचायत राज आसलें 10 तारखेक पंचायत आसलो, कोड आसलो, हाका लागून आमी हो कार्यक्रम पोस्टपोन केल्लो आसा आनी तो आज 21 तारखेक ऑगस्टाच्या रवींद्र भवन मडगांव हांगा संपन्न जावपाचो आसा। ह्या कार्यक्रमाक आमी मुख्य पावणे डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयचे जे मुख्यमंत्री आसात तांकां आपयल्लो आसा। गोंयचे सहकार मंत्री श्री सुभाष शिरोडकर हे ह्या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष आसात। गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून आमी श्री गोविंद गावडे हांकां आपयल्लो आसा, जे आदले कोऑपरेटीव मंत्री आसले, आज ते आर्ट एंड कल्चर आसात। त्या शिवाय जरी आमचे उपाध्यक्ष आसात, वायस चेअरमॅन आसात, तरी ते गोंय सरकाराचे समाज कल्याण मंत्री श्री सुभाष उत्तम फळदेसाय हेवूय आसात आनी रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटीव सोसायटीचे श्री विशांत गावणेकर हे खासा उपस्थित आसले। अशे तरेन वेगवेगळ्या कार्यक्रमांनी आमचो हो कार्यक्रम जावपाचो। आनी ह्या वेळार आमी आमचे जे बरे आमचे कडेन वेव्हार करपी अशे 22 कस्टमर आसात ते सभासद
तांचो प्रत्येक ब्रँचींतल्यान एक असो आमी गौरव करतले। त्या शिवाय पिग्मी हे आमचे दोन बऱ्यापैकी आमकां पिग्मी एजंट जे आमकां सपोर्ट करतात तांचो बी आमी गौरव करतले। सुरवाती साकून आमचे मदीं आसले 10 कर्मचारी जे फावंडर आमचे आसात तांचो करतलो। आमकां थोडेशें दुख्ख जाता की आयज 30 वर्सां भितर आमचे 2 संचालक स्वर्गीय सकाराम मेहता फावंडर संचालक आनी हालींच आमचे मदीं आसले स्वर्गीय लक्ष्मण वेळीप तेंच्याय कुटुंबाचो आमी याद करतले। त्याच बरोबर ह्या 30 वर्सां भितर हालींच आमचे 3 कर्मचारी हेवूय आमचे मदीं नात तांचो बी आमी याद करतले। त्या शिवाय आमी ह्या निमित्तान फावंडेशन दिसाच्या निमित्तान वेगवेगळ्यो स्पर्धा केल्ल्यो। तातूंत 9वेच्या भुरग्यां खातीर स्कुलाच्या माय कंट्री माय विजन ह्या विशयाचेर आमी निबंध स्पर्धा दवरले। त्या 3 जाण भुरग्यांचो बी आमी गौरव करतले। तशेंच हायर सेकंडरी हाजे खातीर आमकां सिंगींग कॉम्पिटिशन दवरलें आनी उत्कृश्ट अशे 3 जाण म्हणले गायक तांचो बी आमी गौरव करतले। जे कॉलेज भुरग्यां खातीर परत वक्तृत्व स्पर्धा दवरली, इलोकेशन कॉम्पिटिशन दवरलें आनी त्या इलोकेशन कॉम्पिटिशनान जे फायनलिस्ट 3 तांचो बी आमी गौरव करतले। केपें तालुक्यांतल्या शिक्षकां खातीर नॅशनल पॉलिसी ह्या विशयाचेर आमी स्पर्धा दवरली उलोवपाची। त्या स्पर्धेंतले सुद्दां 3 जे शिक्षक आसात, प्राथमीक आसात, हायस्कूल आसात तांचो बी जे उपस्थित प्रमुख पावणे आसतले आनी मंत्री आसतले तांचो आमी गौरव करतले। एकंदरीत आमचे जे आमी एक स्कीम काडली जी 30 वर्साच्या निमित्तान आनी तातूंत कुपन दवरली, लकी कुपन। ते 3 जाण जे विनर आसात जे जांकां ते विजेते आसात तांचो बी गौरव करतले। त्या शिवाय आदर्श कृषी सहकारी सोसायटी ही आमकां सुरवाती पासून एक आमचो बरो एक कस्टमर ताजो बी मुद्दाम उल्लेख करतलो। त्या संस्थेचे संचालक जे आसात तांचो मॅनेजिंग डायरेक्टर हांचो बी गौरव आसतलो। शिवाय तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की मॅटर ऑफ प्रायड एंड प्रिविलेज टू अस हे आमचेच वायस चेअरमॅन जे आसात ते गोंय राज्याचे एक समाज कल्याण मंत्री म्हणून आसात ताजो बी गौरव माननीय मुख्यमंत्री हेज्या हातांतल्यान जातलो असो। आनी बाकीचे त्या बरोबर आमचे संचालक आसात, मॅनेजिंग डायरेक्टर आसात, जनरल AGM आसात, असिस्टंट जनरल मॅनेजर ह्या सगळ्याचो आमी जरी आमीच आमचोच कार्यक्रम जालो पूण ह्या सगळ्याचोच जसो कर्मचाऱ्याचो आमकां सहकार्य आसा, संचालकांचो सहकार्य आसा, डेपोजिटांचो सहकार्य आसा आनी जे आमचे वेलविशर आसात ह्या सगळ्यांचो आमी मुद्दाम ह्या दिसाक याद करतले। अशे विविध उपक्रमां विशीं हो आमचो 30वो स्थापना दीस फावंडेशन डे मोठ्या उमेदीन आमी साजरो करपाचो आसा। गोंयचे जे आमचे सभासद आसात, जे आमचे हितचिंतक आसात ह्या सगळ्यांनीच ह्या कार्यक्रमाक मुद्दाम हजर रावचें हें आवाहन करपा खातीर आमी आज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आसा। केपें अर्बनाची कांय वेगवेगळी वैशिश्ट्य आसात आनी कितें वैशिश्ट्य आसात जी सुरवाती साकून आमी आमचे खंयच्याच तत्वां कडेन प्रिंसिपला कडेन कॉम्प्रोमायज करना आनी वैशिश्ट्य वेगळें कितें ह्या संबंदी आमचे वायस चेअरमॅन आसात जे गोंयचे मंत्री आसात श्री सुभाष पाळडे साहेब हे तुमकां हायलायट करता। नमस्कार आनी सगळ्यांक येवकार। आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स इतक्या खातीरच आपयल्ली आसा म्हणजेच केपें अर्बन मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट सोसायटी हाका आयज 30 वर्सां कंप्लीट जातात आनी त्या निमित्तान एक मोठे सेलेब्रेशन सेरेमनी आमी दवरिल्लो आसा। तो रवींद्र भवनाक 21 तारखेर सकाळच्या 10 ताचे फुडें चालू जातलो आनी विविध कार्यक्रम ताचे पयलीं केल्ले आसा आनी त्या दिसाकय आसात। म्हणूनच तुमकां सगळ्यांक हांव आमंत्रण दिवपा खातीर आमी सगळे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हांगा जमले आसात। म्हजें सगळ्यांक एक आदरपूर्वक आग्रहाचें निमंत्रण आसा की सगळे भागधारक, सगळे गोंयचे नामनेच्यो संस्था आसात तांणी हांगा येवन आमचे ह्या सेलेब्रेशनाक पार्टिसिपेट जावचें। आमकां याद जाता 30 वर्सां पयलीं एक आमचे श्री प्रकाश वेळीप
हांच्या नेतृत्वाखाली यंगस्टर्स एकठांय आयले, अनेक उपक्रम केले, तातूंतल्यान अनेक इन्स्टिट्यूशनां जल्मान आयलीं आनी तातूंतलें सगळ्यांत व्हडलें इन्स्टिट्यूशन म्हणजेच केपें अर्बन ही संस्था आसा. सादारण म्हाका दिसता नंबर 1 पोजिशना वयली अमोंगस्ट ऑल क्रेडीट सोसायटी ऑन ऑल फॅक्टर्स. तुवें पळयलें जर जायत जाल्यार तांणी ताची जी वाटचाल आसा, परफॉर्मन्स आसा, उदरगत आसा आनी सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक मदतीचो हात दिवन आयज सादारण ते 70,000 भागधारक आमचे कडेन जमले आसात. आनीक आमचेर जो तांणी विश्वास दवरिल्लो आसा गेले ते कित्येक वर्सां, गेल्या 30 वर्सां तांणी हो बिझनस आमचो तेजी ग्रोथ जी तांच्या हातांतल्यान घडोवन हाडली आसा, ह्या सगळ्या एक्सपान्शना भितर आमच्या भागधारकांचो, आमच्या कर्मचाऱ्यांचो, मॅनेजमेंटाचो आनी समस्त गोंयकारांचो खूब खूब मोठो वांटो आसा. म्हणून आयज ह्या सुवाते वेल्यान हांव तांकां उलोय मारता आनी तांचे मना काळजांतल्यान हांव खूब खूब आभारी मानता. कारण इतके सुंदर पोजिशनाचेर तुमी हाडून बसयल्ले आसा आनी इतको विश्वास तुमी दवरिल्लो आसा. सेलंट फिचर म्हणलें जर जायत गेले ते 30 वर्सां भितर ज्या उमेदीन आमी एकठांय येवन केल्ले ते म्हाका दिसता 80% डायरेक्टर आयज त्या 30 वर्सां कंटिन्यू जाल्ले आसा. आनी तातूंत भितर चेअरमॅन प्रकाश वेळीप आनी सुभाष फळदेसाय वायस चेअरमॅन, जरी आमची विभिन्न क्षेत्रां आसली, विभिन्न पार्टी आसल्यो, पूण ह्या इन्स्टिट्यूशना कडेन एकठांय येतना कायम स्वरुपी प्रकाश वेळीप चेअरमॅन 30 वर्सां आनी सुभाष फळदेसाय वायस चेअरमॅन 30 वर्सां. खंयची केदी व्हडली आमकां जरी आमिशां आयली, केदी व्हडली पोजिशन आयली, पूण एकामेकाचेर कुरगोडी करून ह्या इन्स्टिट्यूशनाक भरभराटी हाडपा खातीर, कुरगोडी करनासतना ह्या इन्स्टिट्यूशनाक एक सक्सेसफूल करपा खातीर आमी सगळ्यांनी योगदान दिलें आनी सगळ्या जनतेन आमकां सहकार्य केलें. म्हणून हांव मन काळजांतल्यान सगळ्यांचो आभारी आसा आनी तांकां एक आग्रहाचें निमंत्रण दिता की ह्या तुमच्या संस्थेचे 30 वर्सां पूर्णत्वाक व्हरता आसतना तुमच्या सगळ्यांच्या उपस्थिती भितर एक मोठो सोहळो जावचो अशें आमचें आसा. ह्या सुवाळ्या भितर येवपी आमचे सगळे माने आसता, मुख्यमंत्री आसतले, सहकार मंत्री आसतले, क्रीडा मंत्री आसतले, हांव एक सोशल वेलफेअर मिनिस्टर म्हणून आसतलो किंवा बाकीचे विशेष सगळ्या संस्थांचे प्रतिनिधी ह्या हातूंत भितर आस्पाव जातले. एक बरो सहकार क्षेत्रान भितर बरो प्रोग्राम आयज आमी आयोजीत केल्लो आसा. दुसरी गजाल आमचे सेलियंट फिचर्स म्हळें जर जाय जाल्यार गेले ते 30 वर्सांक आमच्या ह्या इन्स्टिट्यूशनाक असो एकय फ्रॉड जालो ना. आनीक त्याच कारणाक लागून गेले 9 इलेक्शन्स जाले 30 वर्सां भितर. 9 फावटी इलेक्शनां जालीं आनी 9 फावटी खंयचेच भागधारकाराक दिसलें ना की आपूण ताचो डायरेक्टर जावचो, कितें चॅलेंज केलें ना आनी आमी बिनविरोध हें सगळें मंडळ 9 इलेक्शनाक जिखून आयिल्लें आसा. म्हणजे ह्या संस्था सुरवात जाल्या सिन्स इन्सेप्शन कन्सिक्युटीव 9 इलेक्शन्स आमकां अनओपोज निवडून हाडले आसात. ही वाटचाल आसा ती अत्यंत गोमंतकीयाच्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हत्वाची आसा. येदी व्हडली संस्था ज्या संस्थे भितर म्हाका दिसता की 310 कोटी डेपोजिट्स आसा. आमची बेज आसा ती स्ट्रॉंग आसा. लोन्स आमची 215 कोटीच्या वयर आसा. आमचो इन्वेस्टमेंट खंयच्याय बँकेचो जी हें आसता म्हणजे बेज आसता ती इन्वेस्टमेंट एकादेमीक कितेंय जालें जर जाय जाल्यार आमचे एसेट्स बिल्ड बिसायड्स एसेट्स आमचे दुसऱ्या बँकेनी डेपोजिट्स आसा ते 98 क्रोर्स सुमार आसा. म्हणजे एक व्हडली स्ट्रॉंग फुटींग आशिल्ली संस्था आयज गोंयान भितर आसा. आमकां सुरवातीच्यान आमी स्वताच्या पांयाचेर उबे रावल्ले आसात. केन्नाच आमी गोवा म्हणजे आमची एपेक्स बँक आसतली त्या बँके कडेन केन्नाच हात पसरले ना की आमकां फंड्स जाय म्हणून. कारण भरभरून गोंयकारांनी आमकां डेपोजिट्स दिल्ले आसात आनी तांच्या विश्वासाक पात्र ठरपा खातीर ह्या मॅनेजमेंटान अहोरात्र कश्ट केल्ले आसात. स्वतंत्र अश्यो स्वताच्यो अनेक आमच्यो ब्रांचीस आसा, प्रिमायसीस आसा. आमी फुडाराक ह्या 30 वर्सां पूर्ण जातात तेन्नाच आमी एक स्वप्न पयलें आसा केपें अर्बनाचें एक भव्य दिव्य अशें सादारण ते 25 ते 30 हजार स्क्वेअर फुटाचे आमचे हेड ऑफिस कार्यालय करतात आमी. आनी ते केप्याक आमची केपें अर्बनाची राजधानी म्हणटा आमी. त्या केप्यान भितर एक गोंयान भितर खंयचे सहकार हातून सहकार संस्थे कडेन ना येदे व्हडलें भव्य दिव्य अशें करता आमी. आमचें भवन करतले ताका केपें अर्बन भवन म्हणून आमी नांव दिल्लें आसा. रोखडेंच ताचें फावंडेशन स्टोन्स जातलो आनी 1-2 वर्सां भितर ही बिल्डींग कंप्लिशनाक वतली. हाचे बरोबरच आमचे फक्त आमी फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट म्हणून पळयनात. आयज आमकां दर्जो मेळ्ळो आसा मल्टीपर्पज कोऑपरेटीव. म्हणजेच बिसायड्स फायनान्शियल्स आमी आमचो एक हेतू आसा की दुसऱ्या क्षेत्रांनी आमी
पदार्पण करपाक जाय आनी गोंयकारांक बरी सेवा दिवपाचे प्रयत्न आमी करतले। हाचे बरोबरच आमी पयलीं रिहॅब सेंटरूय केल्ले, जे अल्कोहोलीक लोक आसतात तांचे खातीर तांकां मुफ्त सेवा, फ्री सेवा दिल्ली। कांय कारणाक लागून ती बंद पडली, कारण आमचे जे सिच्युएशन हॉस्टेल आशिल्लें ती लोकांनी तक्रारी करपाक कॉमेस केल्यो, म्हणून आमी परत एक फावटी आमच्या प्रिमायसिसा भितर बरे तरेन करतले। ओल्ड एज होम बांदपा खातीर आनी ऑर्फनेज बांदपा खातीर आमी जागा आमचे कडेन घेतिल्ली आसा आनी हे सगळे प्रकल्प आमी मार्गाक लायतले। आमचे बिझनस करता आसतना समाजा कडेन आमचे देणे घेणे आसा, ह्या भावनेंतल्यान समाजांतले अनप्रिविलेज लोक आसतले किंवा अंत्योदय तत्व म्हणटा आमी, ज्या मनशा कडेन कोणाक कसलोच आदार ना त्या मनशा पर्यंत पावोवपाची मोख दवरून आमी त्या भागांनी त्या क्षेत्रांनी प्रगती करीत आसा। हांव खूब खूब आभारी आसा आमचे कर्मचारी वर्ग, जे अत्यंत निश्ठेन, प्रामाणीकपणान, अत्यंत कार्यक्षमतेन आतां पर्यंत त्यांनी गोमंतकीयांक सेवा दिल्ली आसा। अशीच सेवा फुडाराक आमी व्हरतले आनी म्हाका दिसता की गोंयची एक नामनेची आनीक केन्नाच कसलोच डाग लागले नासलेली एक संस्था म्हणून नांवार रुपाक येतले। परत एक फावटी म्हज्या सगळ्या भागधारकांक, समेस्त गोंयकारांक आनीक सगळे जे सहकारी तत्वाचेर चलपी सगळ्या इन्स्टिट्यूशन, सगळे फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशन्स हांच्या प्रतिनिधी कडेन नमळायेची मागणी आसा। मुद्दाम जावन ह्या आमच्या सक्सेसा भितर तुमी वांटेकारी जावचे आनी 21 तारखेर सकाळी 10 वरांचेर रवींद्र भवन मडगांव हांगा तुमची उपस्थिती लावची आनी आमकां उपकृत करचे। देव बरें करूं। एक दोन पॉयंट आमचे उरले। केपें अर्बन मल्टीपर्पज क्रेडीट सोसायटी ही गोंयांत ज्यो क्रेडीट सोसायटी आसात 130 आसात, तातूंत हायेस्ट लोन दिवपी 50 lakhs पर्यंत लोन दिवपाची ही पयली संस्था आसा। बाकीचे आमचे इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर सप्लाय बील हे आमी पयली सुरवात केल्ले सगळ्यांच्या पयलीं आमी। आनी अवर डेटा सेंटर, स्वताचे डेटा सेंटर, आमचे जे व्हायस चेअरमॅन आसात ते स्वता कॉम्प्युटराचे जे तज्ञ आसात त्यांच्याच सहकार्यान आमी आमचो जो डेटा सेंटर हो एकमेव गोंयांत क्रेडीट सोसायटी भितर आसा। त्या शिवाय विथीन 48 hours आमी जे गव्हर्मेंट एम्प्लॉय आसात तांकां 5 लाख पर्यंत विथीन 48 hours आमी दितात। त्याच बरोबर नवी गाडी घेवपाक विथीन 48 hours आमी 8 lakhs पर्यंत लोन दितात। अशे तरेचे ह्यो काही वेगळ्यो काही आमचे गजाली आसात। आनी स्कीम आमची आसा ती एक शॉर्टली आनी एक आमी रिवायज करपाची आसा। 20 lakhs पर्यंत गव्हर्मेंट एम्प्लॉय आसात, कदाचित बोर्डान आमी ठरयलेले आसा 21 तारखेर लॉन्च करची। हय, आनीक इंटरबँक आमचे सगळे कनेक्टेड आसा। त्या शिवाय आमी प्लॉट लोन म्हणजे घरां बांदपा खातीर जमीन घेवपाची हे सुद्दां प्लॉट लोन आमी 12% फायनान्स करतात। अशी काही वेगळेपण आसलेली ही एक संस्था आसा। म्हाका अभिमान दिसता की 30 वर्सां जो चेअरमॅन, व्हायस चेअरमॅन, बाकीचे डायरेक्टरान सुद्दां जो एका संस्थेचेर इतले ट्रान्सपरंट मॅनर ते चलयत आसतना जे अंत्योदय तत्वाचेर आमी शेवटच्या मनशा कडेन खरें केपें तालुक्याक आमी सुरवात दवरली, पण आज गोंयच्या 22 शाखांतल्यान सुद्दां खऱ्या अर्थान जे प्रायम मिनिस्टराचें ध्येय आसा, आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण आमी देश म्हणटात, स्वयंपूर्ण गोवा म्हणटात, तातूंतल्यान सुद्दां ह्या 75 वर्सांचे आज आमची आझादीके अमृत महोत्सव आनी गोंयचे 61 वर्सांच्या ह्या वाटचाली सुद्दां 30 वर्सां सुद्दां नेशन बिल्डींग करपा खातीर सुद्दां आमचे केपें अर्बन ह्या संस्थेन हातभार दिल्लो आसा। आनी सहकार क्षेत्रांत एक गेल्ले 30 वर्सां जे आमी वेगवेगळे उपक्रम केले, एक्सपेरिमेंट केले, तातूंतल्यान दिसता देशाक सहकारा शिवाय पर्याय ना, गोंयांत सहकारा शिवाय सुद्दां पर्याय ना। सामान्य लोक हो केंद्रबिंदू दवरून सहकार तत्वाचेर जर आमी जर काम केलें तर सरकार आनी सहकार ही खऱ्या अर्थान देशाक समृद्धी दिवपाक शकता। कितली ब्रांचीस 22 ब्रांची आमच्यो ऑल ओवर गोवा आनीक 127 एम्प्लॉईज आसा। ताच्या भायर पिग्मी कलेक्शन एजंट अशे विविध सेवा दिवपी आनीक फाटे आसतले। आणि तुम्ही सगळ्यांनीच येऊन इन्व्हिटेशन दिली।